घोडे वायुगती सुवर्ण रथार बसल्या. जो सुवर्ण रथार बसला, ज्याच्या नावान ब्रह्मांड मंडळ, ज्याच्या नावानूच मंडळ असा, ज्याच्या नावान मंडळ म्हटल्यारूच अख्खे ब्रह्मांड, जो ब्रह्मांडाचो ह्या मंडळाचो ईश्वर असो मंडळेश्वर माणागुरू गोंयच्या प्रत्येक कलेचो एक मान असा आणि त्या मानांचो गुरु असो मंडलेश्वर श्री मंडलेश्वर माणागुरू देवाक पांयां पडटा, देवी कामाक्षीक नतमस्तक जाता आणि तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या सुंदर अशा कार्यक्रमांक श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ आयोजित आयच्या ह्या सुंदर अशा कार्यक्रमांक तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो उर्वेवरीत येवकार दिता. ह्या मंडळान गेली कितलीशींच वर्सां गोंयची पारंपारीक रोमटामेळ कला वाजयली आणि गाजयली आणि आतां मेरेन जेन्ना जेन्ना हे भुरगे शिरोडचे भायर सरले, प्रत्येक शहरान प्रत्येक गांवान गांवगिऱ्या वाठारांत पावले, शहरान पावले, पणजे पावले, मडगांव पावले, म्हापशा पावले, वास्को पावले, फोंड्याच्यान जेन्ना सुरवात जाता पेडणे मेरेन, ताच्या नंतर मांद्र्यां, ताच्या नंतर कुंकळे, काणकोण, प्रत्येक क्षेत्रान प्रत्येकाचो असो एक वळख आसता. ती वळख ह्या गांवची श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळान रोमटामेळाच्या रुपान गोंयभर पावयली आणि ह्या शिरोड्या गांवाचें नांव इतले वयर काडले की आज तुम्ही पळयशात जाल्यार ज्यो जती, ज्यो शिगम्याच्यो जती श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ म्हणटा त्यो गोंयभर फामाद जाल्या. हांव तुमकां एक उदाहरण दितां. म्हाका 21 वर्साचो चलो आसा जो पणजे कॉलेजीन शिकता आणि 21 वर्साचो जाका आमी जेन झी म्हणटा, म्हणजे आयचे जेन झी जे लूज कपडे घालतात, बॅगी पॅन्ट्स घालतात, कानान इयरफोन घालतात, ताचे नंतर तांचे कडेन स्मार्टफोन लॅपटॉप आसा, एनिमी म्हणून ते कितें तरी पळयतात, म्हणजे जॅपनीज कार्टून्स पळयतात, वेगळेच कितें तरी म्युजीक आयकतात, ताचे नंतर व्हडले व्हडले फुटबॉलरांक बी फॉलो करतात, तांकां सगळ्यांची फुटबॉलरांची नांवां याद जातात, ताचे नंतर पबजी खेळटात, वॅलोरंट म्हणून गेम खेळटात. सो तांकां सगळें खबर आसा, तांकां सगळें खबर आसा. आणि हो 21 वर्साचो भुरगो म्हजो चलो हें सगळें करता, म्हणजे तो ह्याच कॅटेगरीन पडटा. आणि एक दीस हांवें ताका असोच गाडयेन फाटल्यान बशिल्लो, आमी खंय तरी वतालीं आनी कानान ताणें इयरफोन्स घातिल्ले आनी ताका खबर ना की तो कितें म्हणटालो पळय तें भायर आयकपाक येता म्हणून. तुवें कानार इयरफोन घातल्या नंतर तूं स्वताच्याच भितर शेणटा पळय तशें जालें ताचें. आनी तो जे गातालो पळय तो तें आयकपाक येवपाक लागलें म्हाका आनी म्हज्या बायलेक आयकपाक येवपाक लागलें. तो जे म्हणटालो पळय तें हें म्हणटालो की सुवर्ण रथार बसल्या देवा मंडलेश्वराची मुर्ती, पिट्ट पिट्ट चांदणें म्हणपाक लागलो. 21 वर्साचो चलो पिट्ट पिट्ट चांदणें म्हणपाक लागलो. म्हाका तेन्ना कळ्ळें की म्हजो चलो, हांव जरी कितल्याशाच ग्रुपांक हांवें आतां मेरेन शिकयल्या, पुणून त्याच प्रवाहान म्हजोय चलो त्याच प्रवाहान गेला आनी तो कॉलेजीन जितलो टायम स्पेंड करता बाकीच्या भुरग्यां कडेन जसो तो मिसळटा, पुणून मंडलेश्वराची ती जत तो थंय म्हणटालो, फाटल्यान गाडयेर बसून तो म्हणटालो. ताच्या नंतर एका कॉलेजीच्या इंटर कॉलेजिएट फेस्ट, म्हणजे इंटर कॉलेजिएट यूथ फेस्टिवल जे जाता त्या एका फेस्टिवलाक हांव पावलो आणि म्हणजे रॉक म्युजीक चलतालें, वेस्टर्न म्युजीक, हिप हॉप आनी कितें तरी रॅप म्युजीक म्हणून चलतालें आनी सगळे जाण आयकताले. आनी तो लास्ट इव्हेंट आशिल्लो तांचो, फॅशन शो काय कितें तरी आशिल्लो आनी तो अकस्मात तांच्यांनी बंद उडयलो. म्युजीक सोंपलें, बंद जालें, म्हणजे सगळे लास्ट ग्रूप कोण येवपाचो आशिल्लो तो आयलो आनी बंद जालें. आनी ताचे नंतर सगळे भुरगे उठले, सगळे भुरगे उठले म्हणून जो डीजे आशिल्लो पळय थंय जो वाजयतालो ताणें त्याच क्षणाक मंडलेश्वराची ही जत त्या यूथ फेस्टिवलाक, म्हणजे इंटर कॉलेजिएट यूथ फेस्टिवलाक थंय लायल्या नंतर सगळो जो खाली जातालो पळय हें कॉम्पिटिशन सोंपल्या नंतर ते सगळे परत भुरगे आयले आनी कॉलेजीच्या त्या फेस्ताक, म्हणजे त्या इंटर कॉलेजिएट यूथ फेस्टिवलाक सगळे भुरगे मंडलेश्वराच्या जतीचेर नाचपाक लागले अक्षरशः. म्हणजे ताल धरून कॉलेजीचे भुरगे फर्स्ट इयर, सेकंड इयर, थर्ड इयर, म्हणजे व्हडले व्हडले कॉलेजींनी व्हडल्या व्हडल्या प्रोग्रामांनी आज ही जत व्हडे उमेदीन
भुरगे आयकतात, वाजयतात आणि ताजेर ताल धरतात. म्हणजे तुम्ही चिंतात की ही जत आणि मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाचें नांव खंय मेरेन पावलां तें. म्हणजे आज गोंयचो प्रत्येक भुरगो, हांव थंय बशिल्लो तेन्ना तांच्यांनी लायलें, हांगा 5-6 वर्साचे भुरगे आशिल्ले ते सुद्दां म्हणटाले. तांकां खबरूच ना. म्हणजे एका तेंपार पिट्ट पिट्ट चांदणे ही जी जत आसा ती कोणाक खबर नाशिल्ली. ते बोकड कित्याक सवकलां तें कोणाक खबर नाशिल्लें. ते रुमडाक सवकलां की आम्याक सवकलां की आनी खंय सवकलां कोणाक खबर नाशिल्लें. आज प्रत्येक भुरगो ती जत व्हडे उमेदीन म्हणटा. आनी हाच्या फाटल्यान एक कारण आसा आनी तें म्हटल्यार श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ. तुमकां खबर आसा एक ट्रेंड सुरू जाता पळय. आयज काल तुमी पळयलां आसतलें की प्रत्येक जाणा कडेन आमचे कडेन मोबायल आसा, स्मार्टफोन आसा. ताच्या नंतर आमी सोशल मिडियाचेर आसात. फेसबूक म्हणात, इंस्टाग्राम म्हणात, ताच्या नंतर आमी यूट्यूब पळयता. प्रत्येक वॉट्सॅप आसा. प्रत्येक मोबायलाचेर वेगळे वेगळे ॲप्स आसा आनी ताच्या नंतर आमी ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे कडेन कनेक्ट जाता. पूण ताच्याच बरोबर जो ट्रेंड सुरू जाता पळय तो सगळ्या कडेन पावता. त्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेन पावता. असोच ट्रेंड आयच्या युगान श्री मंडलेश्वर माणागुरून सेट करून दवरला. आनी हो ट्रेंड वाडत आसा, वर्सान वर्स वाडटा. म्हणजे आतां ज्यो जती भुरग्यांनी पाठ करपाक लागल्यात पळय ते रावतात की फुडल्या वर्सा मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ कितें घेवन येतलें काय म्हणून. आनी तो ट्रेंड चालूच उरता. आनी अशें इमॅजीन करात की जो ट्रेंड सुरू करता आनी ट्रेंड फुडें व्हरता तो मंडळ जर फाटीं उरत जाल्यार तुमकां कशें दिसतलें. अन्याय जातलो न्ही. आनी हो अन्यायूय जाला. पुणून श्री मंडलेश्वर माणागुरून ते केन्नाच मनान धरूंक ना की बाबा रे आमी फुडें सरल्या नंतर आमकां फाटीं ओडपी कोण कोण आसा. तांकां फाटल्यानूय ओडले, आतां मेरेन तांकां फाटल्यान ओडले. पुणून आजून मेरेन श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळान फाट कोणाकूच करूंक ना. फुडें वचत रावल्या आनी तुमची कारकीर्द अशीच फुडें वचत रावची. तुमी म्हाका दिसता जो ट्रेंड आतां सुरू केला, प्रत्येक भुरग्याच्या मनान जी तुमी आनी हृदयान जो जागो निर्माण केला तो जागो, तो रेस्पेद आनी ती जी भावना आसा पळय तुमच्या बद्दल ती खूब वयर पावल्या. ती प्रायजां जी आसा आतां शेनवारच्यान फोंडेच्यान सुरवात जातली ती मांद्र्या मेरेन 29 तारीख म्हणजे गुढीपाडव्याच्या आदले दिसा मेरेन ही रोमटामेळ स्पर्धा प्रत्येक शहरान आनी प्रत्येक वाठारान ही स्पर्धा जातली आनी वेगळी वेगळी प्रायजां आसतली. आतां एक नवो ट्रेंड होय सुरू जाला की शिपाय म्हाजो, घोडो म्हाजो, राजा म्हाजो, प्रधान म्हाजो, सगळे म्हाजेच. म्हणजे हांवूच त्या रेसीन धांवता, हांवूच पयलीं हें मारता कितें तें आमी रेस धांवल्या नंतर थंय एकटो हें मारता जाणा तूं वयर फार मारता आनी मागीर सगळे जाण धांवता पळय नाल्यार 1 2 3 म्हणटा गेट सेट गो. तें म्हणपी हांवूच, धांवपी हांवूच, म्हाजो रेफ्री जो फुडें धरून रावला पळय थंय फर्स्ट येता तेन्ना ते रिबीन धरून रावता पळय तो रेफ्री म्हाजो आनी हांवूच फर्स्ट येता. म्हणजे रेफ्री हांव धाडटा, तो थंय फार घेवन उबो रावला तोय म्हाजोच मनीस. हो ट्रेंड सुरू जाला, सद्या ट्रेंड सुरू जाला. म्हणून श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळान हो ट्रेंड सायडीन दवरला. म्हणजे तुमी सायडीन रावता आमकां पडलेलेंच ना. आमी प्रत्येकाच्या मनान घर करतले. प्रत्येक भुरग्याच्या आज तोंडार श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाचीच जत आसा. आनी हाजें उदाहरण गोंयभर तुमी पळयलां. म्हाका उदाहरण दिवपाची गरजूच ना. तुमी पळयलां आसतलें, तुमच्या वाठारांत तुमी पळयलां आसतलें, तुमच्या शेजराक तुमी पळयलां आसतलें, कॉलेजींनी पळयलां आसतलें, मॉलान सुद्दां वाजलें. मॉल दी गोवान वाजलां, मोठ्या उमेदीन वाजयलां मॉलान. प्रत्येक फेस्टिवलाक वाजतात. आतां सद्या म्हाका दिसता लग्नाक सुद्दां वाजपाक लागला. फाटल्या दिसांनी हांवें लग्नाक सुद्दां पळयलां. म्हणजे आज असो ट्रेंड सुरू जाला की श्री मंडलेश्वर माणागुरूच्यो जती आतां थोड्याच वेळान ह्याच अंदूच्या जतींचे सगळे आमी एक जो ऑडियो आनी व्हिडिओ जो तयार केला तोच आमी हांगा मानेस्तांच्या हस्तुके ताचें हांगा उद्घाटन करतले. आनी ताच्या नंतर हो गोंयभरूच न्ही जाल्यार हो इतलो व्हायरल जातलो, पुरूच असो जाल्लो अंदूय ताच्या पेक्षा चड जातलो, हातूंत मातूय दुबाव ना. हांव चड वेळ घेना. मनान जें आशिल्लें तें म्हाका दिसता हळू भायर येवपाक लागलां. हांव ह्या कार्यक्रमांक सुरवात करतां. सगळ्यान पयलीं हांव मागतां श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाच्या अध्यक्ष सभासदा लागीं की तांच्यांनी मानेस्तांक मानान माचयेर घेवन येवचें. सगळ्यान पयलीं आयच्या ह्या सुंदर अशा कार्यक्रमाचे मुखेल पावणे भौमानेस्त सुभाष भाऊ शिरोडकर हांकां मानान माचयेर घेवन येवचें हांव मागतां. ताच्या नंतर खाशेले निमंत्रीत पावणे भौमानेस्त संकेतबाब आरसेकार, निलेशबाब तारी,
पंच सुहास बाब नाईक, शुभम बाब नाईक, तसेच पुरोहित महेश परांजपे हांकांय मानान माचयेर घेवन येवचे आनी तांची बसका घेवची. हांव मागता सुजय बाब नायक हाचे लागीं की तांणी पुरोहित परांजपे भटजी मानान माचयेर घेवन येवचे. बिझी येतलो, सुरवात करूया. तशेंच मागता भोमाने बाब सुजय नायक हाचे लागीं की ताणें माचयेर येवन आपली बसका घेवची. मागता भोमाने बाब सुभाष वैद्य हाचे लागीं की ताणें माचयेर येवन आपली बसका घेवची. सुभाष बाब वैद्य. मागता ताळयांच्या गजरान सगळ्या मानेस्तांक येवकार दिवया. एका वर्सा शिरोडा शिगमोत्सव जेन्ना चालू आशिल्लो आनी हांव परिक्षक आशिल्लो आनी परीक्षण करतना परीक्षण करच्या पयलीं सुरवात जावच्या पयलीं भाऊ म्हणजे ऑब्वियसली भाऊ त्या शिगमोत्सव कमिटीचे अध्यक्ष आशिल्ले आनी भाऊ आयले आनी म्हजो चलो आशिल्लो म्हज्या बरोबर बशिल्लो आनी म्हाका मुद्दम भाऊन विचारलें तूं चलो कितें करता काय म्हणून. हांव म्हणलें भाऊ तो कॉमर्स करता. अरे सायन्स कित्याक करूंक ना काय म्हणून. म्हाका अजून याद जाता भाऊ तुमची ही उतरां की सायन्स ताणें कित्याक घेवंक ना. हांवें म्हणलें भाऊ तो जेन झी न्ही, ताणें म्हणलें चिंतलां फुडें ताणें आपलो फुडार सारको प्लॅन करून दवरला आनी ताका जें करपाचें तें म्हणलें ताणें डिसिजन घेतलां. हांव म्हणलें तातूंत इंटरफियर तुमी सांगपाचें ताका म्हणपाक लागलो भाऊ. भाऊची तळमळ म्हाका तेन्ना दिसली की प्रत्येक भुरग्यान आपलो करियर कसो डिझायन करचो. भाऊची तळमळ म्हाका तेन्ना दिसली आनी ताजे नंतर एक म्हणजे गजाल कळत गेली की आज जसो आमी म्हणटा की आमी पुणे जेन्ना वता पुण्याक जेन्ना वता तेन्ना आमी म्हणटा की पुणे ही शिक्षणाचें माहेरघर म्हणजे थंय सगळ्यो बऱ्यो बऱ्यो कॉलेजीस आसा. भाऊन शिरोड्याक पुणे करून उडयलें हळू हळू. म्हणजे शिरोड्यान इतल्यो बऱ्यो बऱ्यो कॉलेजीस जाल्यो. आयुर्वेदीक कॉलेज तुमच्या शिरोड्यान आसा, इंजिनियरींग कॉलेज तुमच्या शिरोड्यान आसा, बरी बरी इन्स्टिट्यूट्स तुमच्या शिरोड्यान आयल्यात. म्हणजे आज भाऊन शिरोड्याचें नांव गोंयच्या शैक्षणीक मॅपार व्हरून जैतिवंत केलां. ताच्या खातीर भाऊ खातीर एकदां ताळयो जावनी. आमचे दुसरे मानेस्त भोमानेस्त संकेत बाब आर्सेकर एक धडाडीचें व्यक्तिमत्व. तांचे कडेन पळयल्यारूच तांच्या नजरेन जो आमच्या सगळ्या बद्दल जो विचार आसा तो तांच्या नजरेन केन्ना केन्ना म्हाका दिसता. तांच्या बरोबर हालींच आमी एक बरो म्हणजे हांवें शुभमान सुजयान मेळून एक व्हडलो प्रोजेक्ट केला. तुमी पळयला आसतलो शिवजयंतीक शेर शिवराय म्हणून आनी तातूंत संकेत भाईचो येदो व्हडलो वांटो आसा. तो ते फाटीं म्हणटाले की खारीचा वांटा म्हणटाले पूण मागीर आमकां कळ्ळें की शेर शिवराय हातूंत जो शेर आसा पळय तो शेराचो वांटो तांणीच घेतिल्लो आनी तांच्यांनी आमकां इतली एनर्जी दिली इतली एनर्जी दिली आनी त्या एनर्जीक घेवन आमी मुखार सरले आनी अशे प्रोजेक्ट्स येत रावतले. आयज जो तरणाटो आपलें सगळें आयुश्य गोंयान जेन्ना जगता तेन्ना आयुश्यान कलेच्या बाबतींत जो फुडें सरता ताच्या नंतर खेळाच्या बाबतींत जो फुडें सरता ताका इन्स्पिरेशन जें जाय आसता पळय ताणें संकेत भाई कडेन पळोवचें. आमचे तशेंच हेर भोमानेस्त बाब निलेश बाब तारी पंच हांकां सगळ्यांक हांव उतरांनी येवकार दितां. तुमच्या ताळयांनी येवकार जालो, उतरांनी येवकार जालो, फुलांनी येवकार दिवया. हांव मागता शिरोडे गांवची सरपंचा मुग्धा शिरोडकर हांच्या लागीं की तांच्यांनी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. ताळयांच्या गजरान तांकां येवकार दिवया. आसा मरे भटजी येवकार जालो, म्हज्या उतरांनी येवकार जालो. हांव मागता
आता फुलांनी येवकार दिवया. मानेस्तांक सगळ्यान पयलीं आयचे मुखेल पावणे भोवमानेस्त सुभाष भाऊ शिरोडकर हांकां फुलां भेटोवया. गौरव नायक मागता बाब गौरव नायक हाच्या लागीं की ताणें फुलांचो तुरो भाऊक भेटोवन तांकां फुलांनी येवकार दिवचो. मागता प्रथम बाब नायक हाच्या लागीं की ताणें संकेत बाब आरसेकर हांकांय फुलांचो तुरो भेटोवन तांचें स्वागत करचें. येवकार मागता बाब मंथन शिरोडकर हाच्या लागीं की ताणें निलेश बाब तारी हांकां फुलांचो तुरो दिवन तांकां येवकार दिवचो, तांचें स्वागत करचें. मागता रुद्राक्ष बाब परांजपे हाच्या लागीं की ताणें सरपंचा मुग्धा शिरोडकर हांकांय फुलांचो तुरो दिवन तांचें स्वागत करचें, येवकार दिवचो. गौरव नायक हाच्या लागीं मागता की तांच्यांनी पंच भोवमाने सुहास बाब नायक हांकांय तुरो दिवन तांचें स्वागत करचें. मंथन शिरोडकर हाचे लागीं मागता की ताणें आमचे पुरोहीत हांकांय तुरो दिवन फूल दिवन तांकां तांचें स्वागत करचें, तांकां येवकारचें. तुषार नायक हाचे लागीं मागता की ताणें शुभम बाब नायक हांकां पुष्प दिवन तांचो येवकार तांचें स्वागत करचें, तांकां येवकारचें. सुभाष वैद्य मागता सुभाष वैद्य बाबांक गुलाब पुष्प दिवपाक कोणाक तो भुरगो कोण सोहम सर हय आनी बापालें नांव कितें बाब बबन शिरोडकर हांकांय गुलाब पुष्प भेटोवन येवकारुया. तशेंच पंच शिवानंद बाब नायक हांगा हाजीर आसात. तांचे लागीं कळकळीची विनंती की तांच्यांनी माचयेर येवन बसका घेवची. तशेंच सुजय बाब नायक हांकांय गुलाब पुष्प भेटोवया. तुमच्या ताळयांनी म्हज्या उतरांनी आनी फुलांनी सगळ्यांचो येवकार जाल्लो आसा. थोड्याच वेळान जाची आमी सगळे जाण वाट पळयता की अंदू आनी आमीच न्ही सगळें गोंय वाट पळयता त्या क्षणाची. तो क्षण थोड्या वेळान येतलो, पूण ताजे पयलीं आमी मानेस्तांच्या तोंडांतल्यान ह्या मंडळेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळा बद्दल एक दोन उतरां आयकुया. ताच्या खातीर हांव मागता सगळ्यान पयलीं आयचे खाशेले निमंत्रीत पावणे भोवमानेस्त संकेत बाब हाचे लागीं की तांच्यांनी आमकां दोन उतरां सांगचें आनी उपकारान दवरचें. ना पावचो ना पावतलो ना भायर कमी आसा कितें जाता सगळ्यांक जय श्रीराम. हांगा
श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव हांणी आयोजीत केल्ल्या ह्या सॉंग रिलीजाच्या तिसरे सॉंग रिलीजाच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले आनी हांवें शाळा सुरू केल्या जाल्यार म्हाका एक इन्स्पिरेशन मेळ्ळें तें भाऊ कडल्यान मेळ्ळें. आनी खंयच्योय गोश्टी जर करता जाल्यार केन्नाच एक उलो फक्त पयस आसा अशें आमचे सुभाष भाऊ शिरोडकर हांगा उपस्थित आशिल्ल्यो आमच्यो गांवच्यो सरपंच तशेंच बाकीचे पंच मेंबर, म्हाजो मित्र निलेश, म्हाजो मित्र शुभम मास्तर, सुजय, बाकीचे सगळे मानेस्त आनी तुमी सगळे ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम म्हणजे म्हाज्या ऑफिसांतलें काम हरशीं 10 सोंपता पूण मुद्दम फक्त हे मंडलेश्वर शिगमोत्सव समितीन आपयला म्हणून मुद्दम आयला. कारण तांची जी तळमळ जर पयली, तुमची सगळ्यांची जर तळमळ जर पयली जाल्यार संस्कृती जपपाक ह्यो 4 गोश्टी करपाक आमी इतले वर्सां जे भूक लागिल्ली आमकां ती आमची पुर्ती कोण काय म्हणजे मंडलेश्वर ग्रूप करता. म्हणून एक आमकां जर आमची संस्कृती दवरतली जाल्यार भाशा, आमची भुशा, भजन आनी भोजन ह्यो 4 गोश्टी खंय गरज्यो आसच्यो, आमच्यो संस्कृतीच्यो आसच्यो. तितून भाशा म्हणजे आमी उलयता ती घरा कडेन जर आमी इंग्लिशीन उलोवपाक लागले जाल्यार संस्कृती उरची ना. कोणी आमकां फोन केलो, अननोन मनशाक जर तुमी फोन केलो जाल्यार तो येस हू इज स्पीकिंग असले मी उलयता. सो आमी आमची हरशी ती भाशेन आमच्या रक्तान तें ना पूण आमकां तें दाखोवपाक जाय की आमकां इंग्लीश कळटा म्हणून उलयता. पण हितून कितें जाता तर आमची संस्कृती नश्ट जाता, हितून हें उरचें ना. दुसरी भुशा म्हणजे आमी कशें न्हेसतात. आतां सगळ्याक वातावरण अशें जालां की हांव जर धोतर घालून गेल्यार म्हाका आसतलें फाल्यां ऑफिसान, म्हणून आमकां हें सगळें घालचें पडटा. पूण एटलिस्ट घरान जेन्ना कार्यक्रम आसता, आमचे सांस्कृतीक कितें कार्यक्रम आसता, घरान पुजा आसतली, चवथ आसतली, तेन्ना स्वताक पुडवें न्हेसपाक कळचें, धोतर न्हेसपाक कळचें, इतली तरी आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें, अशी संस्कृती जपची. उरलें भोजन आनी भोजन आमकां घरा कडेन आजून मेरेन आवय करून वाडटा, म्हणजे ह्यो आमकां दिसता पळय खुबश्यो आवयो त्यो बरेन वाडटा. पूण आतां फुडलें जनरेशन जें येतलें आवयंचें तें जर रांदपाक जर कळना जाल्यार परत भायलेंच जेवण हाडचें पडटलें आमकां. मागीर भोजनूय गेलें. आनी उरलें भजन ह्यो 3 गोश्टी धोक्यान आहा, भाशा, भुशा आनी भोजन. उरलें भजन तें धोक्यान येता अशें दिसतालें 20 वर्सां पयलीं, पूण कोणें साल्वार केलें काय म्हणजे ह्या ग्रुपान साल्वार केलें. सो भजन म्हणजे हें आमचे खातीर, भजन म्हणजे हें देवाचें नांव घेवपाक. आमी पयलीं भुरगे बसपाक फाटीं फुडें जाताले, बसनाशिल्ले, खेळपाक पयलीं वताले, बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी जश्यो आमकां पिंगे मास्तरान सांगल्या, बाकीच्यो गोश्टी क्रिकेट आसतली, मागीर पयर हांगा आर्टिस्ट आयल्लो मुंबय आनी अहमदाबाद आयल्लो, कोण रे तो, अहमदाबाद व्हडलो कॉन्सर्ट जाल्लो तो कॉन्सर्ट जाल्लो तो सगळ्यांक खबर आहा. कोल्ड प्ले सगळ्यांक खबर आहा, पूण शिगमो खूब जाणांक खबर ना, आयकुना. गोंयकार भुरग्याक जर कोल्ड प्ले विचारत जाल्यार सगळ्यांक खबर आहा, पूण शिगमो खबर ना अशे भुरगे आशिल्ले. पूण आतां ती परिस्थिती ना. जेन्नाच्यान हें आतां तिसरें गाणें, पूण जेन्नाच्यान पयलें गाणें आयिल्लें, म्हाजो ताजो पिंगे मास्तराचो तरी 21 वर्सांचो जालो, म्हाजो 6 वर्सांचो, पूण ताका तें पयलें तुमचें गाणें जें मंडलेश्वराचें आयलें तें म्हणपाक कळटा. सो हे बदल कोणें हाडलो तर ह्या ग्रुपान हाडलो. हांव ह्या ग्रुपाचे खरेंच म्हणजे सगळे गोंयकार ह्या ग्रुपाचो ऋणी आसपाक जाय. कित्याक ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर, बायलांचेर, जाणट्यांचेर हे संस्कार केले की हें तोंडार बसता. कोल्ड प्ले बसपाक इजी, भायले कल्चर आवडटा हो ट्रेंड कितें आतांचोच न्ही, खूब हें अशेंच जायत आयिल्लें आसा. आमकां दुसऱ्यो गोश्टी आतां चड आवडटा, पूण आपल्यो गोश्टी आवडपा सारक्यो करच्यो, त्या स्तरा वयल्यो करच्यो, ह्यो कोणें काय म्हणजे प्रयत्न कोणें करूं नाशिल्लो, तो ह्या मंडलेश्वर ग्रुपान केलो. म्हणून तेंचो हांव उपकारी आसा. म्हाका हांगा आपयलें, हांगा फक्त दिसता आमी गेस्ट म्हणून म्हाका हांगा आपयलो, म्हाजें कॉन्ट्रिब्युशन सामकें मोजकें आसतलें किंवा कांयच आसचें ना. पूण हो शुभम मास्तर आसतलो, सुजय, पिंगे मास्तर आनी बाकीचे सगळे तांचे ग्रुपाचे वांगडी कशे कश्ट करता तें हांवें पळयल्या. गांवांनी वचून आतां हो शुभम मास्तर तुमचो 5 काय 6 ग्रुपांक आयज शिकून आयला. आतां कसो शिकयता हांव नकळो, प्रत्येक ग्रुपाक वेगळो वेगळो ट्रॅक शिकून आयला. आतां हांगा वतकीर हो ट्रॅक वचून त्या ग्रुपाक ताका दुसरो शिकोवपाक जाय. कॉम्पिटिशनाक वेगळे वेगळे ताल थंय जजीस बसतले आनी पळयतले. हो मिक्स जावपाक जायना. ह्यो सगळ्यो गोश्टी कश्यो काय तकलेन धरता
आमी अभ्यास करता आसतना किंवा ऑफिसांतलें काम करता आसतना कितले आमी कन्फ्यूज जाता आमकां खबर आहा. पूण ही कला गांवागांवांत पावची, प्रत्येक भुरग्याक ती कळची. हेका लागून तेजो प्रयत्न आसा आनी सगळे काम धंदो सोडून हे सगळे कामाक तो ह्या सगळ्या संस्कृतीच्या कामांक तो लागला. सुजय लागला, बाकीचो अख्खो ग्रूप लागला आनी सगळ्यांक आमकां तांकां प्रेरणा दिवपाक सगळ्यांक फाटीं खामो कसो उबो आसा पिंगे सर. हे सगळे तुमी हे सगळो सपोर्ट दिता म्हूण जाता. अशेंच जर फुडें व्हरपाक जाय बाकी सगळ्यो गोश्टी जातल्योच. बाकी आमकां जेवण मेळटलें, खाण मेळटलें, पूण संस्कृती उरप हें म्हत्वाचें. तुमकां सांगलें भाशा भुशा आनी भोजन आमचें रिस्क आसा, मेळटलें काय ना तें. पूण मंडलेश्वर ग्रूप तुमचो सगळ्यांचो आदार जर ह्या ग्रुपाक मेळत जाल्यार भजन आमी जो शिगमो हें जें करता हेका मरण उरचें ना. अशेंच फुडें हें उरतलें. त्या ग्रुपा कडल्यान सगळी अपेक्षा आसाच. तुमचो सगळ्यांचो आदार तांकां लाभतलो. म्हाका हांगा आपयलो आनी 2 शब्द उलोवपाक दिल्ले बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं. जय श्रीराम. भाषा भूषा भोजन आणि भजन. भाषा तुम्ही म्हटलेंच की हळूहळू आमी इंग्लिशी कडेन म्हणजे कितें तें वॉट्सॲप डूड बी जालां सध्या. ताच्या नंतर म्हाका दिसता की भोजन अजून मेरेन तरी आसा. तुमी जशें म्हटलें भुशा जाल्यार केल्याच, सामकीच केल्या. म्हणजे भुशा वेगळीच कडेन पावल्या. पुणून जशें संगीत बाईन सांगलें की आमचे जे पारंपारीक सण आसता ताका तरी म्हणजे प्रत्येकाक सवळें तरी न्हेसपाक कळचें, फेटो मारपाक कळचो प्रत्येकाक. नाजाल्यार आमी भटजी सारकें न्ही, नाजाल्यार आमी भटाक सोदता. सवळें मारपाक आमी भटाक सोदता ना, आमी स्वता हें शिकून घेवचें आनी भुरग्यांकूय शिकोवचें. आनी म्हाका दिसता भजन जशें संगीत बाईन म्हटलें, भजनाची जी जापसालदारकी आसा ती आमी घेतल्या आमच्या खांद्यार आनी आमी मुखार सरत आसा की भुरग्याच्या भुरग्यान जितलो धाकटो भुरगो आसा. अंदू आनी एक प्रयोग जाला, तुमकां खबर आसा खबर ना तरी सांगता. मडगांवां अंदूच्यान एक ल्हान भुरग्यांचो वर्कशॉप घेतिल्लो श्री महारुद्र एकसंघ म्हणून तांच्यांनी. आनी तातूंत 3 वर्साचे 4 वर्साचे 5 वर्साचे भुरग्यांनी भाग घेतिल्लो. ते म्हाका दिसता 15 वर्सां मेरेनतले भुरगे आनी तांकांय मार्गदर्शन शुभम बाब नायक आनी सुजय बाब नायक हांच्यांनी दिलां. आनी ते बाकीचे वांगडी म्हणजे श्री मंडळेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाचे जितले वांगडी आसा ते सगळे भुरगे थंय गेल्ले आनी तांच्यांनी आमची फुडली पिळगी घडयल्या. रोमटा मेळान भाग घेवपाक ह्या भुरग्यांनी फुडली पिळगी घडोवपाक सुरवात केल्या आनी ते भुरगे अंदू हांचेच वांगडा कॉम्पिटिशनाक देंवतले. म्हाका दिसता ते सगळे तांणी 1-2 ना 400 भुरगे आसात ऑलमोस्ट. म्हणजे 400 भुरगे, प्रत्येक भुरगो हो ती शिगम्याची रोमट्या मेळाची घुडी घेवन ती जैताची घुडी आमच्या जाणटेल्यांनी जी आमकां दायज दिलां, जी संस्कृती म्हणून आमी हड्डे भायर काडून सांगता गोंयची संस्कृती, गोंयचें दायज, त्या दायजाची घुडी घेवन हो 5 वर्साचो 6 वर्साचो भुरगो माणकुलो सगळीं जाणां ती सगळी घुडयो घेवन ताशे गळ्यान घालून धोलार तोणी मारून कासाळे वाजोवन जती म्हणून सगळीं जाणां ही प्रत्येक अब्दागिरा धरून फुगे धरून सगळीं म्हणजे शास्त्रोक्त पद्दतीन पारंपारीक पद्दतीन रोमटा मेळ सादर करपाक तुमकां थोड्याच दिसांनी दिसतली. आनी ताजे फाटल्यान जे प्रेरणास्त्रोत्र आसा ताजे खरे त्या भुरग्यांक फुडें काडपी हे पळय श्री मंडळेश्वर माणागुरूचेच सगळे वांगडी. आनी हें भजन जें आसा तें प्रत्येक भुरग्याच्या मनान काळजान उरचें हाजे खातीर आमी म्हणजे मंडळेश्वर माणागुरू जर ताजी तयारी करीत आसा वर्सान वर्स, तुमकां देवाचो असोच आशिर्वाद लाभचो आनी तुमी हाजे पेक्षा आनी बरे तरेन सगळ्या भुरग्यांक वयर काडचें अशें मागता आनी मुखार सरता. आनी हांव मागतां आयचे मुखेल पावणे भोवमानेस्त जांकां हांव सरस्वती पुत्र अशी जांची इमेज आसा म्हज्या मनान, भाऊक लागीं मागता की तांच्यांनी 2 उतरां सांगचें आनी आमकां सगळ्यांक उपकारान दवरचें. श्री मंडलेश्वराच्या प्रकारात आजच्या दिसांच्या वेळार किंवा रातच्या वेळार तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत म्हजे मित्र बाब श्री संकेत जे मुजरतच ह्या सुवाळ्याच्या निमित्तान आमचे हांगासर सहभागी जाल्ले आसात. तशेंच तुमकां आमकां सगळ्यांक एक संद दिवपी
ज्याच्या ब्रेनांतल्यान म्हणजे मेंदवांतल्यान हो विचार आयलो आनी गीत गरोवया म्हटलें ताणें आनी 3 गितां हें 3रे गीत तो बाब शुभम. त्या बरोबरच ह्या माणागुरू जो आसा मंडलेश्वर हातूंत सहभागी जावपी सगळे दोस्त पिंगे गुरुजी, नंतर मागीर सूरज, सुजय, त्या बरोबर हांगसरले सगळे गडे जितले हांव आयकता त्या प्रमाणे सादारणशे 150, 200, 300 सुमार गडे वाजोवपाकूय बीन आनीक नाचपाकूय बी हातूंत सहभागी जातात. ह्या बाजून गांवचे सरपंचा बाय पल्लवी, नंतर मागीर वाड्यावयले पंच बाब श्री सुहास, शेजारी वाड्यावयलो पंच बाब श्री शिवानंद, नंतर मागीर तारी आनीक बाब बाप्पा जो खंयच्याय वेळार देवळा कडेन काम म्हटलें जर जायत बाकी सगळें काम दवरून कुचून दुरांक सहभागी जाता. हांगा जमिनी सगळी म्हजी मोगाळ भावनून भयणानू. चड उलोवपा वेळ घेवची ना, थोडक्यात मोजक्यातच केन्ना केन्ना हे वेळ मेळटा तेन्ना हांव सहज असो विचार करता की तो मागीर शिगमो आसूये किंवा आमचे धालो आसूये किंवा आमचे मागीर फुगडे आसूयो किंवा गोंयच्या वेगळ्या भागांत वेगवेगळ्या प्रकारचे गोफ म्हणून आसा, रणमाले म्हणून आसा, अशे वेगळे कार्यक्रम जे आसात पळय, कार्यक्रम म्हणजे कला आसात ज्यो पळय न्ही त्यो खंयची वर्सां सुरू जाल्यो जायत. कारण त्या संबंधी लिखाण खंय ना, खंयच बरयलें ना की फुगड्यो ह्यो सादारण अश्यो बाबा 15व्या शतकांत सुरू जाल्ल्यो अश्यो म्हणून. जशें आज म्हणटात की 16व्या शतकांत शिवाजी महाराज जन्माक आयल्यान तांणी स्वराज्याची स्थापना केली. कारण सुंदर पद्दतीन ते बरोवन दवरलें आसा, इतिहासान बरयलां. पूण ताज्याय पयलीं काही वर्सां पयलीं म्हणजे 1000 वर्सां पयलीं 1500 वर्सां पयलीं गोंयभर आमचे जाणटेले जे आशिल्ले पळय न्ही, जांचे कडेन तेन्ना सिनेमाची थिएटरां नाशिल्लीं, टीव्ही नाशिल्ले, कसल्याच प्रकारचे तांकां आनी उपाय नाशिल्लो मनोरंजन करपाक. लक्षांत घेयात की शेकड्यांनी वर्सां पयलीं आमगे जाणटेले जे कश्टकरी आशिल्ले पळय न्ही, शेत रोवपी, बागायती रोवपी, तुगेले कुळागरां सांबाळपी, काजूचे रानां आसात ती दोंगराचेर तयार करपी, हे जाणटेल्या कडेन हे लोकां कडेन दुसरो आनी कांय वाट नाशिल्लो, उपाय नाशिल्लो मनोरंजन करपाचें. आनी म्हणून जावूय त्या वेळार आमगे जाणटेल्यांनी कितले वर्स पयलीं कोणाक खबर ना की त्या वेळार तांणी ही फुगड्यांची प्रथा काडली. तांणी नंतर मागीर धालो हो प्रकार काडलो, तांणी रणमाले म्हणटा तो प्रकार काडलो, तांणी शिगम्याचोय प्रकार काडलो. लक्षांत घेयात. आनी हे सगळे गांवांनी प्रचलीत जाले. म्हणजे शिगमो फक्त शिरोड्यात जाता अशें न्ही, आनी शिगमो हो फक्त आमच्या अंत्रुज जाता अशें न्ही, काणकोणी तुजो शिगमो जाता, पेडणे गेल्यार बी शिगमो जाता. धालो आसात ते म्हणजे सगळी गोंयभर ही सगळी कला जी आसा पळय न्ही ते त्या वेळार जाणटेले जे आशिल्ले पळय त्या जाणटेल्यांनी सगळ्याक शिकयलें. लक्षांत घेयात. आनी ह्या सगळे कलेंतली वेगळी गितां जी आसा पळय न्ही ती गितां तांणी घडयलीं. हालींच्या तेंपाक आमकां गितांची पुस्तक मेळ्ळा कोणें बरयलीं, पूण पयलींच्या तेंपार ही गितां जी आसा पळय न्ही ती गितां कशी आयलीं जिवे वयल्यान. जाणटेली जी आशिल्ली पळय न्ही ताणें आपल्या सुनाक शिकयली, आपल्या भुरग्यांक शिकयली आनी ताजे वयल्यान नंतर मागीर ताजे मुखाली जी भुरगीं पिढी आशिल्ली ते पिढीन शिकली. म्हणजे अशें जवळ जवळ 500-1000 वर्सां जायत आयिल्लें आसा. आनी म्हणून बाब संकेतान सांगलें पळय न्ही हाका खंयच खंड पडपाक जायना. आमी एक गोश्ट लक्षांत घेवपाक जाय, पुर्तुगीजा वेळार सुद्दां हाका खंड पडलो ना. जेन्ना बंदन आशिल्लें, लोक जमपाक जायना, मांडाचे 10 वयर लोक येवपाक जायना, 15 वयर लोक येवपाक जायना, अशें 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 फतवी जे आसा पळय ते फतवे पुर्तुगीज लोक काडटाले. तो मागीर रेजोर आसूं, पाकले आसूं, खापरी आसूं, पूण तरी आसतना ही सगळीं बंधनां कुशीन दवरून 450 वर्सां लक्षांत घ्या. 450 वर्सां जुलूम आसतना सुद्दां आमगे लोकांनी हे सगळें सांबाळून दवरलें. चतुर्थ मेळ वगैरे वगैरे. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार ह्या कले संबंदी विशेश करून शिगम्या संबंदी शिरोड्याक वेगळें वैशिश्ट आसा. बाकीचे कडेन एखादी 5 किंवा 7 किंवा 9 मेळ आसतले, पूण शिरोड्याक 12 मेळ आमगेले. आनी इवन देवूळ जें आसा पळय न्ही, हांव आतांच बशिल्ले कडेन संकेता कडेन उलयतालो, हें आमगेलें सगळ्यांत पयलें देवूळ. म्हणजे शिरोड्या भितर जितलें देवूळ जालीं त्या देवळा भितरलें पयलें देवूळ जर जाणटेले खंयचे बाले जर जायत जाल्यार आमच्या म्हायती प्रमाणे तें मंडलेश्वराचें देवूळ. नंतर मागीर शिवनाथ, ताजे नंतर मागीर महामाया आनी ताजे नंतर मागीर बाकीची सगळीं मंदिरां, जवळ जवळ 12 मंदिरां आसात. जी 12 मंदिरांची नांवां आमच्या कोमुंदाचे डॉक्युमेंट जे आसा पळय न्ही जुने डॉक्युमेंटाच्या भितर नोंद केल्ले आसा. थोडक्यात हे सगळे माहिती जी आसा पळय ही माहिती कितें सांगतात, ही माहिती आमच्या भुरग्यांक बी कळपाक जाय, लक्षांत उरपाक जाय, तरुणांकय कळपाक लक्षांत उरपाक जाय. आयच्या दिसाच्या निमित्यान आयच्या ह्या सुवाळ्या कडेन येता आसतना 3रे गीत सादर करपा खातीर तुमकां आमकां सगळ्यांक सभय जाल्ले आसात, आपयल्यात आनी सभय करून घेतल्यात. तुमी खूब जाण उमेदीन आनी उमेद आसूंकच जाय. लक्षांत घ्यात. जेन्ना आमच्या वाड्या वयलो एक भुरगो, आमच्या गांवचो एक तरणाटो भुरगो
4 वळी बरयता किंवा 8 वळी बरयता, ताका बरी सुंदर चाल दिता आणि त्या चालीचेर रिदम तयार जाता आणि त्या रिदमाचेर गोंयभर पावलं मारता. एक कमीचें काम न्ही, हो खूब व्हड अभिमान की त्या रिदमाचेर, त्या गिताचेर, त्या गितांच्या शब्दांचेर आख्खे गोंय जें आसा पळय तें झुलता ढोलता हें पळयतकीर खूब मनाक बरें दिसता. आजूय बाब शुभमा परबी दिता की ज्या पद्दतीन ताणें हें तिसरें गीत आमकां खबर ना गिताचे बोल कितें आसा म्हणटा तें, पूण हेंय बी अशेंच यशस्वी जातलें, अशेंच लोकां भितर तें सामकें कितें अशें फामाद जातलें आनी लोक आपणायतले, सगळे कडेन तरणाटे नेणटे जाणटेले सगळे आपणायतले अशा प्रकारची आशा बाळगिता. परमेश्वरा लागीं आनी किंवा मंडलेश्वरा लागीं प्रार्थना करता आनी म्हजी ल्हान उतरां सोंपयता आसतना लक्षांत घेयात, ही आमची संस्कृताय, ही आमची संस्कृती आसा ती आमी सांबाळपाक जाय. ऑफकोर्स हांवें उदो म्हटलां तशें पुर्तुगीजा वेळार सुद्दां आमची संस्कृती सांबाळ केलीच, हेजे मुखारय बी ती बरे पद्दतीन सांबाळली वतली हातूंत दुबावूच ना. पूण एक तातूंत भितर आमी सगळ्यांनी सहभाग दिवपाक जाय. हांव कितलेंय शिकूं, दोतोर जावं की इंजिनियर जावं की एखादी सायंटिस्ट जावं, पूण तरी आसतना मूळ तें मूळ संस्कृती. म्हजे बरोबर एक टिचर शिकयतालो हांगसर, तो युपी बिहाराचो आशिल्लो, प्रयागराज, सॉरी बिहार न्ही युपीचो आशिल्लो, प्रयागराज, पांडे म्हणून ताचें नांव, खुबशीं भुरगीं तुमी शिकल्यात ताचे कडेन. तो हिंदी शिकयतालो आनी मदीं मदीं इंग्लिशी शिकयतालो आनी तो रावतालो अशें शिरोडच्या एक घरांत ज्या घरांत अशें मानताले की ते आसा, पूण तो एकटोच रावतालो आनी चॅलेंजींग कितें हें दिमाग देखता हांव म्हणटालो तो म्हाका. आनी जेन्ना केन्ना खेळपाक वतालो ताजे बरोबर चॅस खेळपाक, बुद्धीबळ खेळपाक, तर निमाणचे वेळार जेन्ना तो रिटायर जावपाक आयलो, रिटायर जावपाक ताका सादारणशें वर्स 1.5 वर्स आशिल्लें, तेन्ना तो केन्नाय म्हणटालो शिरोडकर जी एक बात तो ये दुनिया का सच है, ये लाइफ का सच है. आनी कितें ईस्ट और वेस्ट, ईस्ट और वेस्ट होम इज द बेस्ट, ईस्ट और वेस्ट होम इज द बेस्ट. कारण त्याने जवळ हांगसर 10 ते 15 20 वर्स हांगसर काम केलें. राय रावतालो पयलीं, शिरोड्या रावलो पयलीं, मागीर फोंड्या थोडे तेंप रावलो पयलीं आनी नंतर आमी शिरोड्या 15-20 वर्सां. पूण नंतर वयाच्या 60 कडेन पावता तेन्ना ताजी ही उतरां आसतालीं. आनी सांगता तुमकां हांवें कित्याक याद करून म्हटलां, हें ईस्ट आसूं काय वेस्ट आसूं, आमकां वेस्टाचें आकर्शण खूब आसा. आमकां वेस्टाची गितां, वेस्टाचे डान्स, वेस्टाचे कपडे हे सगळें आमकां खूब आवडटा. पूण त्या बरोबर आमची मूळ संस्कृती आसा पळय न्ही, त्या संस्कृती कडेन वेस्टाचे लोक खूब आकर्शीत जातात, हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी म्हणून ह्या संस्कृती भितर जे बरेपण आसा, जी गर्भ श्रीमंती आसा ती आमी सोडपाक जायना, ती आमी सांबाळपाक जाय. आनी ते सांबाळपाचें काम जें आसा पळय न्ही, मंडलेश्वर गुरू मांडाचें हांगसरें मंडळ जें आसा पळय न्ही बरे पद्दतीन करता, त्या बद्दल तांकां सगळ्यांक शाबासकी दिता आनी म्हजी ल्हानशी तर सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. भाऊ आतांच सांगताले की पयलीं आमच्या जाणटेल्यांक कांयच मनोरंजन करपी अशी, करमणूक करपी अशी कांयच साधनां नाशिल्लीं. मोबायल नाशिल्ले, थिएटरां नाशिल्लीं, टीव्ही नाशिल्ले. ताच्या खातीर शिगम्याची नाटकां जातालीं पयलीं, 4-4, 5-5 शिगम्याची नाटकां जातालीं. मेळ भायर सरताले, रोमटा मेळ, रोमटां, ताच्या नंतर वेगळे नाच प्रकार जाताले, नृत्य प्रकार, लोकनृत्य प्रकार जाताले. भाऊन सगळीं नांवां सांगलीं, रणमाळें सांगलें, ताच्या नंतर तोणया मेळ. आनी प्रत्येक गांवगिऱ्या वाठारांत हे जाणटेले सगळे मिळून ती संस्कृती सांबाळटाले. ताच्या नंतर आयले पोर्तुगीज, म्हणजे पाखले आयले म्हण आमी म्हणटाले. आनी ह्या पाखल्यांनी खरें म्हटल्यार चिंतलें की जेन्ना अशी एक गजाल गांवांत घडटा आनी तेन्ना आख्खो गांव एकठांय जाता. आमी म्हणटा न्ही रोमटा मेळ, मेळ म्हणजे मेळप, सगळ्यांनी मेळप, वांगडा येवप आनी देवाच्या पांया कडेन तें रोमट म्हणजे सगळो मेळ घेवन येवप, धोल ताशे घेवन येवप आनी तें नमन घालप. आनी अशें मेळ्ळ्या नंतर एकामेका कडेन उलोवप जाता, विचार एकामेका कडेन एक्सचेंज ऑफ थॉट्स म्हणटा पळय आमी, तशें जाता. आनी ताका पुर्तुगीज खरें म्हणल्यार भिताले की जर गोंयकार उलोवपाक लागलो एकामेका कडेन जाल्यार ते फाल्यां म्हणजे पोटतिडकीन उठ्ठले आनी म्हणटले की अरे पुर्तुगीज सगळे आमचेर अत्याचार करता. सो तो अत्याचार जावचो न्ही म्हणून तांच्यांनी आमची ही सगळी जी मूळ जे आमच्या जाणटेल्यांनी सुरवात केल्ली पळय, शिगमोत्सव म्हणात, रोमटा मेळ म्हणात, ताच्या नंतर हे सगळे बाकीचे लोकप्रकार, लोकवेद आसात, लोककला जी आमची आसात ती बंद करपाचो यत्न केलो. पूण आमच्या जाणटेल्यांनी खरें म्हटल्यार केन्नाच हार पत्करूं ना, म्हणजे ते केन्नाच फाटल्यान सरूंक ना. त्या जाणटेल्यांचो हात तेन्नाच्या तरणाट्यांचेर आशिल्लो. ज्या जाणट्यांनी ती संस्कृती मुखार व्हेल्ली आनी जे तरणाटे ती मुखार व्हरपाक सोदताले पूण पोर्तुगीज मदीं येताले, त्या जाणटेल्यांचो हात त्या तरणाट्यांचेर आशिल्लो म्हणून तांच्यांनी मुखार व्हेले. आनी आज मेरेन ती आमच्या ह्या भुरग्यां कडेन आसा, आयच्या तरणाट्या कडेन, आयच्या भुरग्यां कडेन आसा. आनी आज भाऊ असले आमच्या
माथ्यार हात दवरपी आसा म्हणून आमी मुखार सरता. भाऊ तुमचो हात हो मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाचेर सदैव आसचो आनी ही छत्रछाया तुमची. जशें आमी मेळाक सुद्दां भायर सरतना मेन आमची जी सत्री आसता म्हणजे जे छत्र असतात तशें छत्र ह्या शिगमोत्सव मंडळाचेर तुमी सदैव दवरचें आनी तुमच्या आशिर्वादान श्री मंडळेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ असोच वता थंय शिरोडे गांवचें आनी ह्या वाठाराचें नांव देवाचें नांव मंडळेश्वर देवाचें नांव माणागुरूचें नांव गोंयभर आनी गोंयच्या भायरूय जशें गाजता तशेंच गाजूनी अशें मागता. आनी हांव मागतां की ह्या व्हिडियोचो आनी ह्या ऑडियोचो आमी ताजें उक्तावण करुया. हांव मागता सगळ्या मानेस्तां लागीं ह्या व्हिडियोचो आमी उक्तावण करुया. यूट्यूबार सगळ्यांक हें पळोवपाक मेळटलें. श्री मंडलेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळ हो जो यूट्यूब चॅनल आसा त्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमकां हें सगळ्यांक पळोवपाक मेळटलें. म्हाका दिसता पोरचो जो व्हिडियो आसा ताका एकूण कितले व्यूज आयल्यात आतां मेरेन 8 लाख व्यूज आयल्या. 8 लाख. गोंयचें पॉप्युलेशनूच 14-15 लाख आसा म्हणजे 50% लोकांनी ऑलरेडी पळयलां. आमी म्हणया की गोंयकारांनीच पळयलां. हांव म्हणटा गोंयकारांनीच न्ही तर गोंयच्या भायरूय सगळ्यांनी पळयलां. भारतभर पळयलां. ताज्या भायरूय पळयलां आसतलें खूब लोकांनी. पुणून इमॅजीन करात की 8 लाख लोकांनी आतां मेरेन त्यो जती ज्यो मंडळेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाच्यो ज्यो जती आसात जो ऑडियो आमी पोरूं घातिल्लो ताका 8 लाख व्ह्यू एका वर्सान मरे. एका वर्सान 8 लाख. एका वर्सान 12 म्हयन्यांनी 8 लाख व्ह्यूज येवप म्हणजे चिंतात तुमी कितले लोक थंय वतात आनी पळयतात आयकतात. म्हणूनच आज संकेत भाईन म्हटलें की तांचो 6 वर्साचो भुरगो सुद्दां ते म्हणटा. हांवें 4 वर्साचो 5 वर्साचो भुरगो सुद्दां म्हणटाना पळयला की तांकांय आतां ते तोंडार बसलां सगळ्यांक. तेव्हा मंडळेश्वराची मुर्ती धांवतात घोडे वायू गती हे सगळें पिट्ट चांदणे ताजे नंतर वंटे वयलो माकड सगळ्यांक तोंड पाड जालां. आनी म्हाका दिसता बाकीच्यांकूय शिकोवपाक लागले भुरगे. आनी प्रत्येक आतां कितें जालां की पयलीं जो मेळ बी गांवगिऱ्या वाठारांत भायर सरतालो ते फक्त वाजयताले आनी कितें तरी म्हणटाले आनी देवाच्या पांया कडेन वताले. आतां प्रत्येक मेळ श्री मंडळेश्वर माणागुरू शिगमोत्सव मंडळाचे जती म्हणपाक लागले आपल्या गांवांत. म्हणजे खंयचोय गांव आसूं पूण जती शिरोडेच्यो असो एग्जाम्पल एक जाला. आनी अशेंच हे मुखार वचचें. अंदूचें जें आमी रिलीज करतले थोड्याच वेळान ताकाय प्रचंड प्रतिसाद मेळटलो देवाच्या आशिर्वादान. हातूंत मात्तूय दुबाव ना. 8 न्ही 16 लाख 16 न्ही 32 लाख मेरेन पावचो एका वर्सान हो व्यूज. आनी सगळ्या कडेन ही संस्कृताय आमची पावची अशें मागता. आनी हांव मागता मानेस्तां लागीं की तांच्यांनी ह्या व्हिडियोचें उक्तावण थोड्याच वेळान करचें. फोडतात हांवें मरे मायक तुमचे कडेन दितात जाय तें घरात घे. पिठ चांदणे म्हणा जाय तें म्हणा. पिठ चांदणे रामेश्वरा फुलाचो रथ गेला चंद्रेश्वरा. पिठ चांदणे रामेश्वरा फुलाचो रथ गेला चंद्रेश्वरा. आंबेगटा पेल्यान रुमाड पिकला रुमाडाचो बोकड सौगला. आंबेगटा पेल्यान रुमाड पिकला रुमाडाचो बोकड सौगला. सौगला सौगला आंबेगटा पेल्यान सौगला. सौगला सौगला आंबेगटा पेल्यान सौगला. ए बोले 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 शाबोन. हो गोंयचो फुडार. म्हणजे जाका खबर आसा की आंबेगोट बोकड खंय सवकालां ते भुरग्यांक खबर आसा पळय. आनी आयज हो जो शबय भुरग्याच्या तोंडांतल्यान चवथेचे भुरगे आयज ही जी शबय शिगम्याची आयज चतुर्दस काल जाली आयज जाली नक्षत्रा प्रमाणे अजून म्हाका दिसता चालू आसतली. आनी आयज ह्या पवित्र अशा दिसा ही चवथेचे भुरगे जेन्ना शबय घालतात आनी वदळ संकेत भाई म्हणटाले भजन डेफिनेटली सेफ आसा. हड्डे भायर काडून सांगुया की जेन्ना चवथेचे भुरगे जर शबय घालतात आनी सगळे तोंड पाट करून व्हडे उमेदीन म्हणजे तांकां सांगपाची गरज ना. म्हणजे कोणेच बडी घेवन सांगू ना पाठ कर रे पिठ चांदणे ना. तांच्यांनी स्वता केलां हें सगळें. तांकां उमेदीन हे सगळें तांच्यांनी म्हणजे ताच्या त्या अक्षरशः ह्या संस्कृतीच्या मोगान पडल्यात ते. आनी तांच्यांनी स्वता हें करून घेतलां.
हे स्वता तांच्यांनी आत्मसात केला आणि ते मोठे उमेदीन म्हणटात. पळयात तांचे एक्सप्रेशन्स पळयात. इवन भले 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 शाबय सुद्दां तांच्यांनी त्याच एनर्जीन आणि त्याच स्फूर्तीन घेतले. आनी कोणाक जर म्हणपाक जाय जाल्यार मुखार येयात, कांय प्रॉब्लेम ना. मायक आसा आणि तुमचे कडेन ज्यो आनीक जती येता त्यो तुमकां माकड पापड खबर आसा, फोंटे वयलो माकड घेवन गेलो पापड येता, कळटा? यो हां यो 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 मायक म्हाजे कडेन आसा, तूं फक्त म्हण. नांव कितें तुजें? विहान विहान कितलेक तूं? चौथे. हां वय चवथेचो. परत एकदां घे घे पळय. आनी दोग जाण आसा वांगडा तुका घे कोरसा. वंटी वयलो माकड घेऊन गेलो पापड, बारे बाव म्हाका पापड दी. वंटी वयलो माकड घेऊन गेलो पापड, बारे बाव म्हाका पापड दी. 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 मास्टर मल्लेश्वर लोंकावे मला कितें? मल्लेश्वर देवाचे येदे व्हडले नाव,
चिमणी पेट तुझ्यान जायना म्हाका उठ उठ गो शेवत्या चिमणी पेट तुझ्यान जायना म्हाका उठ उठ गो शेवत्या चिमणी पेट तुझ्यान जायना म्हाका उठ उठ गो शेवत्या चिमणी पेट तुझ्यान जायना म्हाका उठ मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो भले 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 शाबास पंडी पिलो माकड घेऊन गेला पापड बारे बामक पापड दे वर्ष डोळे वर्षाचं खेळ खेळून आल्या गडे माझरा वर्ष डोळे वर्षाचं खेळ खेळून आल्या गडे माझरा वर्ष डोळे वर्षाचं खेळ खेळून आल्या गडे माझरा वर्ष डोळे वर्षाचं खेळ खेळून आल्या गडे मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो मंडेश्वर देवान खेळ खेळलो सुवर्ण तार देवा सुवर्ण तार बसला सुवर्ण तार देवा सुवर्ण तार बसला सुवर्ण तार बसला देवा मंडेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे मारू गती सुवर्ण तार बसला देवा मंडेश्वराची मूर्ती धावतात घोडे घोडे मारू गती धावतात घोडे घोडे मारू गती धावतात घोडे घोडे मारू गती एकदा मोठ्यान ताळे जावन या भुरग्या खातीर हे तुमचें नांव गोंयभर आसतलें. देवा मंडलेश्वराच्या नांवान माडगुरूच्या नांवान शिरोडे गांवांतल्यान वयर सरता. हातून म्हाका दिसता शिरोडे गांवचें नांवूय वयर जातलें, ह्या भुरग्यांचें नांव वयर जातलें आनी तुमी अशेंच वर्सान वर्स अंदूय तिसरी फुडल्या वर्सा चवथी पांचवी अशें भुरग्यांक मुखार काडीत वचुया आनी सगळ्यांक म्हाका दिसता अशेंच भुरग्यांक ही प्रेरणा मेळची, इन्स्पिरेशन मेळचें आनी अशेंच हे भुरगे मुखार सरचे.